फादर बॉलमॅक्स आमचो केपेंचो व्हडलो सायनींग स्टार, एक व्हडलें सामकें प्रायड ऑफ केपें. तेणें आमचे केपें गांवचो इतलें नांव परजोडलें आख्खे गोंय, आख्खे संवसारभर. खास करून तो युथा लागीं चड कनेक्ट आसलेलो आनी ऑलवेज युथाक आनी सगल्यांक तो एनकरेज कोत्तालो बरें करपाक. ऑलवेज ऑन ग्रावंड आसतालो आनी जे कडेन तो तेणें सर्वीस दिल्या आपणाची ते कडेन तेणें बरें बरें सामकें कामां केलें आनी तेका लोक वाखाणटात. फादर बॉलमॅक्स एक आमी भुरगेपणासान एकू गांवांतले तो म्हगे शेजारी आनी आमी भुरगेपणासान बाराबोर भोंवपी बाराबोर खेळपी आनी तेका भुरगेपणासान तेका एनवायरमेंटाक मोग आसलो खूब. आनी आतां तो एनवायरमेंटा लागून आख्खे गोंया म्हळ्यार आख्खे गोंयकारांक लागून तो झगडटालो एनवायरमेंट सेव करपाक. आनी तेका आयज ही एक मरण येयल्ल्या कारणान केपेकारां दूख जाली ती जाली, गोंयकारांकूय खूब दूख जालें आनी ऑल ओवर द वर्ल्ड लोकांक खूब वायट दिसलें. कित्याक एक फादर आसून तो एक देवा उतर सांगतालो तेच भाशेन तो एनवायरमेंट सांबाळपाक तेणें खूब हें केलें आपल्यागे टायम जावं आपल्यागे एनर्जी सगळी खूब त्या एनवायरमेंटा लागून तो झगडलो गोंयकारां लागून. सो आयज ही खूब दूख जाता आमकां केपेकारांक जाता तशीच गोंयकारांक खूब दूख जाता.